येस आसगाव हांगासर वयर प्रदीप आगरवाडेकर माझे घर आणि त्याच्या फॅमिलीचेर जो इन्सिडंट जालो हांव दिल्ली आशिल्लो आज सकाळीच दिल्लीच्यान आयला आयज तो दिल्लीच्यान हांव टोटल म्हाका आमचे आमदार बाब दिलायला लोबो हाणेंय फोन करून सांगलेलें म्हाका मायकलूय म्हजे कडेन कंटिन्युअसली ह्या विशयाचेर उलयतालो आयज दिसभर वेगवेगळ्या कामांतल्यान बिजी आसल्या कारणान हांव दिसाळो येवपाक पावलो ना तर आतांच आमदार दिलायला लोबो फोन केलो आनी पर्सनली बाब प्रदीप आगरवाडेकरा कडेन येवन ताजी आनी तेज्या मिसेसीन पुराय स्टोरी म्हाका सांगली एक गजाल मुद्दामून सांगता तांचें जें घर मोडलां हें पुराय जशें आसलें पळय न्ही त्या पद्दतीत सरकार ताका तशें बांदून दितलो आनी सगळो खर्च ज्याने मोडला ताज्या कडल्यान रिकवरी करतलो म्हणजे फक्त सरकार बांदचें ना सगळो ए टू झेड जितको खर्च लागता सरकाराक तितकोय खर्च जेणी मोडला ताज्याच कडल्यान रिकवरी करतलो बाकीचे वॉट एवर द थिंग्स ताजे जे डॉक्युमेंट आसा त्या प्रमाणे ताका कितली जागा मेळटा कितें मेळटा ती 100% ती कायद्याची बाजू आहा पूण जो जेणे लँड ओनर आहा जेणी कोणाक विकला तेणी कायद्यान हे सगळें करपाक जाय आसलें बेकायदेशीर रित्या अशा पद्दतीक गुंड हाडून हें चलचें ना आनी ह्या सगळ्या प्रोसेसाची जो प्रोसेस जाला हे बऱ्याच जाणांनी पुलीस बाकीचे सगळे चीफ सेक्रेटरीच्या वतीन सगळ्याची इन्क्वायरी करपाक लायल्या फाल्यां सकाळच्यान चीफ सेक्रेटरी ए टू झेड जितके जाण इनवॉल्व आसा ह्या मॅटरार त्या सगळ्याची इन्क्वायरी करतलो आनी इन्क्वायरी केल्या उपरांत ज्याचेर कोणाचेर एक्शन घेवपाक जाय तो एकूय मनीस म्हाज्या कडल्यान सुचचो ना त्या स्ट्रिक्टली 100% मागीर तो कोणूय आसूं 100% त्या मनशांचेर म्हणजे इवन दो इफ समवन पुलीस ऑफिसर इज ऑल्सो इनवॉल्व इन दीस जाल्यार ताचेर एक्शन जातली तांचें म्हणलें एकठाक धरल्यांनी उरलेले 15 जाणां फाल्याच्या फाल्यां तांकां अरेस्ट करतले वॉट एवर द थिंग्स की कोण शर्मा आहा तिजेरूय केस फायल केला बींग अ लेडी शी इज इन मुंबय आतां तिकाय वेळ पडलो जाल्यार तिजेर FIR फायल करून हांगा जाल्यार हाडून तिजेरूय केस रजिस्टर्ड जातली जर हांगासर लॉ एंड ऑर्डर अशा पद्दतीन डिस्टर्ब करपाक म्हाजें सरकार केन्ना दिवचें ना आनी सामान्य गोंयकार आसा ताका प्रोटेक्शन दिवप हें म्हजें पयलें काम आसा आनी ताका लागून ताजी जर केस कितें आसली सर जाल्यार तेणी ती कायद्यान झगडपाक जाय आसली आनी आयदर डेप्युटी कलेक्टर हायकोर्ट थंयसर झगडपाक जाय आसली कोणाकूच हांगासर खंयचेच म्हणजे JCB घेवन येवन घर मोडपाक मेळचें ना आनी हाज्याय फुडें अशा पद्दतीची दादागिरी गोंयांत खंयसरूच चलोवपाक हांव दिवचो ना त्या खातीर हांवें पयलीं सांगलें म्हजें घर ऑलरेडी जितकें म्हणजे डॅमेज जें केलां तें मानपा खातीर हांव परवा भितर इन्स्ट्रक्शन म्हजें PWD हाडून करता आनी जितको एक्सपेन्सीस आहा पळय न्ही तो सगळो एक्सपेन्सीस तांच्या कडल्यान बॅर करता हांगा बऱ्याच जाणां